बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो सर पदवीदार देव सक्कट संगती आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. रोमाकारांक बरयलें पत्र 8वा वसर 20 आनी 8 वळ. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. तर समी जेजूक भोवपळी सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. ताचें आराधन करता आसतना आमच्या जिवितांत सक्कट संगती तो अपुर्बेच्यो सोबीत सुंदर आनी महिमेचे करता. तर गावयान तें गीत आयले हांव बापा तुजे चरणी. करच्या स्तुती आराधन तुमच्या तंत्राच्या बुकान ये 11 ऑन पेज नंबर 26. ये 11 पान नंबर 226. आज बरो वर्तो महिमेचो देवाच्या कृपेचो दीस. आयच्या दिसा सर्वेस्पर देव म्हणटा सक्कट संगती तो आमच्या बऱ्याक पडाशें करतलो. तर आमी घेवया पवित्र पुस्तक रोमाकारांक बरयलें पत्र 8वा वसर 20 आनी 8 वळ.
Romans chapter 8 verse 28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक सोर संगती देव त्यांच्या बऱ्याक पडाश्य करता. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुम्ही सांगा ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सोर संगती देव तांच्या बऱ्या पडाश्य करता म्हूण आमी जाणाव. वय समया जेजू तूं म्हजो मोग करताय, हांव तुजो मोग करता. तुवें म्हाका आपोवणे दिलाय, तुवें निश्चित केल्या त्या शेवटाक, त्या येवजणेक, त्या योजनाक, त्या सासणीक जिविताक, त्या सासणाच्या कुरवाक, त्या सासणाच्या परजळाक तुवें म्हाका आपोवणे दिलाय. देखून म्हज्या जिवितांत सकट संगती तूं बऱ्या पडाशें करताय म्हूण हांव पात येता. म्हज्या जिवितांत पिडा आसल्यार तूं खंडीत जावन ती गुण करताय, म्हजे दुखी हळू करताय, म्हज्या समस्या परिहार दिताय, म्हजे तात्वार पयस करताय, म्हज्या जिवितांत अद्भुतां करन, अजापां करन, उदकाच्या दर्यांतल्यान पाशार जाल्यार पांय भिजय नासतना, उज्यांतल्यान पाशार जाल्यार हांव उलपा नासतना पाशार जावंक तूं म्हाका कुमोग करताय. तूं म्हज्या सांगात आसाय. अर्गां तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. मोगाचें आतां आमी थंयसर वास्या 30 आनी 1 वळ. Romans chapter 8 verse 31. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा इतलें सकड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण? देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण? वय समया जेजू तूं आमच्या पक्षान आसाय, आमच्या खातीर मनीस जालोय, आमच्या खातीर ह्या बोपय सक्रामेंतांत तूं हजर आसाय. तूं म्हजो मोग करताय तर म्हजे विरोध कोण रावोंक शकतात? मनीस तरी खंडीत रावोंक शकनात, सैतान सयत रावोंक शकना, खंयचीच खोटी सकत, खंयचीच वायटाची सकत म्हजे विरोध राखोंक सकना. कसलोच शिराप जावं दी, कसलेंच मालदी जावं दी, कसलेच पाताळाची सकत जावं दी म्हजे जैत व्हरूंक सकना. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. आतां 30 आनी 5 वळ वर्स 35. अशें आसता कोण तो आमकां देवाच्या मोगातावन वेगळें करतलो. कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा जेवणाचो नेसनाचो तातवार्गी, आपाय वा तालवार्गी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात त्या बकऱ्या बरी आमकां लेखतात. वय समया जेजू म्हज्या जिवितांत कितले कश्ट आसल्यार तुज्या मोगातावन म्हाका मेकळो करूंक कोणूच सकना. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मुंदरसून थंयसर 30 आनी 7 वळ म्हणटा वर्स 37. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ताच्या मारिफात आमी संपूर्ण जैत जडटा. वय समया जेजू तूं म्हज्या सांगात आसल्यार पुरो हांव संपूर्ण जैत जडटा. म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत, म्हज्या शिकपांत, म्हज्या देण्यांनी, म्हज्या तालेंतांनी, म्हज्या समाज सेवेंत, म्हज्या कुटुंबा जिवितांत, म्हज्या देवापोण्यांत, म्हज्या रिलिजियस जिवितांत, म्हज्या भावार्थाच्या जिवितांत हांव संपूर्ण जैत जडटा. अर्गां तुका बापा, वगळाप तुका जेजू, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाच्यान आमच्या कन्नಡ ಕಾಂತಾರಾಜ ಬುಕಾನ್ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು, ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ ಹೋಯ್ ಆಮ್ಸ ದೈವಿಕ ಲೋರಿತ್ರಿ ಮಂದಿರ ಬುಕ್ ಅಂತೂ ಕಂತಾರ್ ನಂಬರ್ 11 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 69. ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 69. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ म्हणून देवा घर का आणि हुगलाब देऊन आम्ही हे गीत गाऊया. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ,
ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರಿನ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ, ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರಿನ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆಯಾಡುವೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆಯಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪನೆ ಕೊಟ್ಟಿರಿ ನೀವೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪನೆ ಕೊಟ್ಟಿರಿ ನೀವೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹ್ಯುತ್ತಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹ್ಯುತ್ತಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. आम्ही जल्मताना कितें साणी येवं नाव, ह्या संवसार सोडवेताना कांयच वर्णवेचें नाव. देवान आमकां सगळें दिलां, सगळें देवान काण वयल्यार आमी ताका अर्घ आनी होकळाप दिया. कित्याक ताचे वर्त्या मापान तो परतून आशिर्वाद अभ्यासांत दितलो. निराश नाका, देदेस्पर जायनाका तुज्या तांतवरान, तुज्या कश्टान, तुज्या संकश्टान, तुज्या पिडे शिडेन. तुजो देव सकट संगती वचून दिवचो. यहोवा झायरा, याहवे येरे, गॉड द प्रोव्हायडर जावन आसा. ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ. ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ. ದೇವರೇ ನೀನೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ, ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ದೇವರೇ ನೀನೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ, ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು, ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು, ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ, ಕಣ್ಣೀರಲು
ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ತುತಿಪೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ತುತಿಪೆ ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆಯಾಡುವೆ ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆಯಾಡುವೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Praise the Lord. Hallelujah. मोंती साहेबांच्या फेस्ताक मगाच्यान आमी लागीं जाता बोपोई सक्रामेंचें आराधन करता आसतना बोपोई सक्रामेंत तावन देवाची ती कृपा तुमच्या जिवितांत वाळून येता दैवी कलोरित्र मंदिर मुलकी मँगलोर हांगासर जावचें हें आराधन संवसाराच्या पंथान पोहंत देवाची कृपा वाळोवन थंयसर ते पावता आनी त्या द्वारे जायतीं अजापां जातात विजमितां जातात महत् कार्यां जातात आज नोवेनाचो 500 दीस 5th day of the novena ह्या दिसा मोरी माय आमकां आमच्या कुटुंबांत आनी वैयक्तीक जिवितांत देवाची खुशी करूंक उलो दिता मदर मेरी इनवायट्स अस and inspires us and guides us and counsels us to do the will of God in our personal lives, in our family lives and in the community. म्हाका जेन्ना ह्या दिसांनी एक अपुरबायची साक्ष म्हाका सिंगापूर तावन एका भयणीन धाडली तें जावन आसा ताजें नांव मेबल मेंडीस तें सिंगापूर आसा तेज्या घोवा सांगता आनी तेज्या पुता सांगता तें म्हणटा थंयसर जायतें काम आसा त्या कामा वरवीं तें जायते तरान वय व्यस्त जावन आसा शी इज वेरी वेरी बिजी ताजें नांव वायलेट मेबल न्ही वायलेट मेंडीस तें ताज्या घोवा सांगता चार्ल्टना सांगता आनी ताज्या पुता सांगता रायलाना सांगता तें आसा तें म्हणटा तें म्हाका पयलीं तावन वळखता दैवी कलोरित्र मंदिराक वळखता पूण ह्या दिसांनी ताणें दैवी कलोरित्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान ताणें पळोवंक सुरू केलें आनी विशेश तरान ताका थंयसर भक्तीपण उदेलें आनी त्याच दिसांनी ते मेट्रोर वयता आसतना आमसराक ते मेटां सडटाना या देंवता आसतना ताजो पांय कुसकालो देर वॉज ट्विस्ट इन हर लेग देखून विशेश दूख जाली आनी डाक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार डाक्टरांनी चिकित्सा दिसता आसतना ताका म्हळें तुवें आनी खंडी जावन 1 म्हयनो या 2-3 म्हयने कंप्लीट रेस्ट करीचे तुज्या पांयांक तुवें कामाक वचों नजो घराच रावाजी कित्याक जायतो मार जाला जखम जाला जावंक पुरो हाडांक या टेंडनाक मसल्साक डाक्टर आनी ताका विविध तरान सांगलें ताका भारी बेजार जालें पूण सदांय आराधन आनी मिसाचें बलिदान पळोवन तातूंत वांटो घेतलें देखून थंयसर तें म्हणटा सोम्यान ताका बुजावण दिली धैर्य दिलें सांगतास जेजून ताका गूण केल्लो अनुभव जालो सर्वेस्पर देव पळयत पुस्तकांत म्हणटा जेरमाया प्रवाच्या बुकांत हांव तुका परत्यान बरी भलायकी दितलो हांव तुजें घाय गूण करतलो जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 30व्या वर्सांत 17वी बोडीर हें देवाचें उतर त्या भयणीक गूण करूंक शकता डाक्टरान म्हणलें सबार हप्ते सबार दीस या म्हयने वचोंक पुरो बरें जावं म्हणून तें म्हणटा सोम्यान ताका गूण केलें बरें केलें थोड्याच दिसांनी ती बरी जाली आनी डाक्टराक गेल्ल्या वेळार आपूण संपूर्ण बरें जालां म्हूण सांगता आसतना डाक्टर सयत म्हणालो खंय हें अजापांनी तूं बरें जालां देवानच तुका बरें जालें त्या सिंगापुरान सयत मोगाचें देवाक साक्ष त्या डाक्टरा मुखांत्र आनी त्या भयणी मुखांत्र वायलेट मेंडिसा मुखांत्र देवाक मेळ्ळी जावन आसा सांगता आसता म्हणटा ह्या दिसांनी
हांगासर आमी मरियमायेची फुलां अर्पिता, फुलां भेटयता वा फुलां उडयता बाळोक मरयेक. आनी थंयसर फुलां दवरतना तिका एक आशा जाली आपणांनी फुलां दवरिचें मरियमायेक म्हण. थंयसर एक ल्हानशी मरियमायेची इमाज आसली. तिच्या लागीं फुलां सोदल्या थंयसर सिंगापुरांत बेगीन फुलां मेळनात. देखून तुका फूल मेळ्ळें म्हळ्यार एक प्लास्टीक फूल आनी तें फूल तिणें घेतलें. व्हडा भक्तीपणान, व्हडा पातयेन, व्हडा भावार्थान तें फूल ती म्हणटा त्या टीव्हीच्या स्क्रिनाक तिणें लागयलें. थंयसर आराधन चलोवन आसलें, सक्रामेंताक तिणें लागयलें आनी उपरांत त्या मरियमायेच्या इमाजीक तें दवरूंक म्हूण वता आसतना ताका एक विशेश परंबळ आयलो. आनी तें म्हणटा तें प्लास्टीक फूल तांचो परंबळ येवंक साध्य आसना, खंय तावन तो परंबळ येता म्हणटा तें चिंता आसतना तें म्हणटा जावंक पुरो त्या इमाजी तावन या त्या फुलां तावन तें प्लास्टीक फूल जाल्यार या ती इमाज केवल ती मातयेची या खंयच्या एक क्ले तावन या खंयच्या सिमेंट तावन केल्या जाल्यार मरियमायेचो अनुभव ताका जालो. दोळे रमता आसतना मरियमायेचें दर्शन जाल्ल्या बरें जालें. मरियमायेचो सांगातपण तिका अनुभव जालो आनी व्हडा संतोशान गायन करन मरियमायेक तिणें फुलां अर्पिलीं. आनी ती म्हणटा तिच्या जिवितांत देवान आशिर्वादां वयर आशिर्वादां घाल्या. ते म्हणटा तिचो पूत आसा तो शिकता, थंयसर शिकोवंक जायतो खर्च आसा, पूण ते म्हणटा तिचो पूत शिकपाक तितलो हुशार आनी बरें मार्क्स काडल्यान गव्हर्मेंटान ताका विंचून काडलां. सायबर सेक्युरिटींत ग्रॅज्युएशन ह्या वंश शिकोवंक आनी संपूर्ण तरान गव्हर्मेंटान स्पॉन्सर केलां. देखून ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आनी ते म्हणटा म्हजी साक्ष सांगा फादर. म्हाका न्हू पयत पुस्तकच म्हणटा कोण देवाचो मोग करता आनी कोणाचो देव मोग करता आनी कोणाक देवाच्या त्या येवजणेक सरी जावन देवाच्या त्या मांडावळी सरी जावन आपण मेळ्ळा तांकां सक्कड संगती देव तांच्या बऱ्या पडाशें करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कालच्या दिसा एक भाव थंयसर परगांवांत वचून भोवला. थंय कुवेट डॉनी म्हणलो ताका कॅन्सर जालें आनी कॅन्सर पिडे बरी कश्टलो. आतां ताका पयशांची जायती गरज आसा, जायते रीण आसा. ताची पतीन थंयसर काम करता. त्या कॅन्सर पिडे वरीन गांवाक येवचें पडलें. भुरग्यांक वय तांचो पूत आसा ताका पुताक तितलें बरें काम ना. अमेरिका धाडलां तांणी जायतो खर्च कर, थंयसर शिकप जालां पूण काम ना. देखून पयशांची गरज आसा पूण हो ही एक संकश्ट एक कश्ट तांकां आयल्यात. ताका कॅन्सर पिडा गांवाक येवन हांगासर वखदां जायतो पयशे खर्च जाला. ताचे वयल्यान ती थंयच त्या कुवेट जावन हांगासर इंडियान रावल्यार विजा एक्सपायर जाता. मोदें पतीन पाटी वचचें पडलें. पतीन पाटी गेल्यार तो एकलोच हांगासर आसलो पूण ताका किमोथेरापी रेडिएशन करता आसतना तो म्हणटा ताका बॉल मेळ्ळें म्हळ्यार दैवीक लोरित्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान. एक फावटी किमोथेरापी आनी रेडिएशन जावन आस्पत्रेंत जावन सीदा हांगासर येवन बोपय सक्रामेंता मुखार येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवा कडेन उलोवन तो घरा गेल्लो जावन आसा. आनी आतां तो कुवेट पाटी भोंवला. तो विजा रिन्यू करचे खातीर तो म्हणटा रेडिएशन जालें, किमोथेरापी जाली, सर्जरी जाली पूण देव ताच्या सांगाता आसलो. देखून ह्या सर्वांतल्यान ताका पाशार जावंक सुलाभ जालें. आनी तो म्हणटा आराधना वेळार ताणें आयकलें तें देवाचें उतर. इसाया प्रवादीचो बूक 3:3 दुसरी ओळ. आयजाया चॅप्टर 43:2 तूं उदकांतल्यान पाशार जातलोय पूण उदक दर्याचें या त्या सरोवराचें तें न्हंयचें उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. तूं उज्यांतल्यान पाशार जातलोय पूण तो उजो तुका हुलपोवंक शकचो ना कित्याक सर्वेस्पर देव तुज्या सांगाता आसा. आनी तो भाव म्हणटा आराधना द्वारे मिसाच्या बलिदाना द्वारे देव म्हज्या सांगाता आसा म्हणलो अनुभव म्हाका जाला. आनी तो म्हणटा देवानच म्हाका ह्या पिडेंत असल्यार इतलो अस्कत हांव जाल्यार कुवेट येवंक आनी म्हजी विजा रिन्यू करूंक आनी बेगीनच थोड्या दिसांनी हांव फाटीं येतलो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका ह्या संवसारांत कश्ट अनवरां समस्या सगळे आसतले पूण जशें मरी माय आमकां उलो दिता देवाची खुशी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमी करता, आमच्या कुटुंबांत आमी करता, आमच्या सामाजीक जिवितांत कामाच्या जाग्यार वेपार वहिवाटांत कृशी करता आसतना ह्या कुटुंबा जिवीत जियेत आसतना आमी देवाची खुशी केल्यार आमच्या जिवितांत सक्कड संगती मोगाचें न्हू देव आमच्या बऱ्या पडाशें करतलो. तर मोगाचें न्हू मरियमेचें तें प्रेरण मरियमेची ती बुधबाळ आमी आमच्या काळजाक घेवया आनी आमी देवाक जेजूक आमच्या कुटुंबाक आमी आपोवया. कुटुंबांत म्हज्या कश्टांत म्हज्या ये जेजू म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत तुजी खुशी करूंक आमकां भावार्थ दी, आमकां मोग दी, आमकां एकवट दी, आमकां एकामेका बोगसून कुटुंबांत माया मोगान जियोंक जेजू म्हाका कृपा दी. मरियमाये आमच्या पासत विनंती कर. सांता भक्तानो आंज बडव्यानो आमच्या पासत विनंती करा म्हण आमी भक्तीन गायन करन गावया. कुटुंबान म्हज्या कष्टान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या कष्टान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये
उठा मुझे भावार्पण भरतो, उठा मुझे भावार्पण भरतो, जेजू जेजू भरतो, भावार्पण मोगान भरतो, जेजू जेजू भरतो, भावार्पण मोगान भरतो. जेजूला की मी निरंतर आमच्या कुटुंबा खातीर मागया मोगा जनो आनी सांगात असं विविध त्या सांगा खातीर मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. स्टॅनी डायस मुंबई 75th बर्थडे, फ्लोरिन रोड्रिगस बेंगलुरू, वायलेट जोसेफ पिंटो कागल, स्माइली फुटाडो बोंदेल, एल्विटा डिमेलो दुबई. सेकंड बर्थडे डियान डिसोजा कॅनडा, लीना मस्करेनस दुबई, एन्सी सेबॅस्टिन मुलुंड वेस्ट. देवा करगा आनी होगलाव दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी महत्कार्यां दैविक लोरेत्र मंदिर द्वारे तांणी अनुभव केला देखून. जेजू बाळकाच्या मानाक फ्लेवी कार्डोजो अंबरनाथ, सिंथिया क्रास्तो संतकट्टे, फेवर्स रिसिव्ड जायते बरेपण लाभलेल्या पासत. नाशान डी अल्मेडा मालाड नवें घर मेळ्ळेल्या पासत, तशेंच बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत. डायगो नोरोना मुंबय, जॉस्टिन बेंगलोर सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या, कामाचे जाग्यार बरेपण लाभलां, बिझनेस सुदारला आनी चड गिरायक आयल्यात आनी चड लाभ जाला. घराचें काम पंथाक पावलां. दिवंक आसले पयशे घराचे पयशे दिवंक साध्य जाले. काजाराक जायते खर्च केल्लो, रीण काडलें पाटी दिवंक साध्य जाल्ल्या पासत. सैरीक जाल्या उपरांत चेड्या आनी चेडवा मदें जायते मनस्ताप जाल्लो. ते मनस्ताप पयस वचून आतां परतून माया मोग एकवट आयला आनी काजाराक दीस दवरल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. किमोथेरपी आनी रेडिएशनान करता आसतना देवान बरी भलायकी दिल्ल्या पासत. जाग्याचे समस्ये इत्यार्थ जावन जागो इकूंक साध्य जाल्ल्या पासत. नवें घर काणयोंक साध्य जाल्ल्या पासत. दोंपराकाटीची ऑपरेशन सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. पाठीचो कणची दूख आसली ती गुण जाल्ल्या पासत. फायब्रॉइडांत PCOD समस्येंत देवान निवारलेल्या पासत. वय भुरग्यां जावंक साध्य म्हणलें पूण बरी खबर देवान दिल्ल्या पासत. आतां गर्भेस्ती जावन आसा देखून एका बऱ्या भुरग्याक प्रसूत जावंक साध्य केल्ल्या पासत. ऑटिझम पिडा आसले भुरगें आतां जायते सुदारून जायतें बरें जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांवा पासत आमी मागया. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा हाच्या विशयी त्या सांवा पासत आमी मागया. एग्जाम बऱ्या तरान अखेर करूंक कृपा दिवच्या पासत मागोंक उलो दिला. जॉस्विन डिसोजा मँगलोरू परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां पासत आमी मागया. IELTS आनी OET एग्जाम बरयल्ल्या पासत आमी मागया. तांकां बरे रिजल्ट येवच्या पासत कॅन्सर पिडेस्तां पासत मागया. विशयी जावन मॅक्सिम मंतेरो मँगलोरू, स्टॅनी मास्करेनस कारकळ, डॉनी कुंदापूर, तशेंच लुसी क्वार्टर्स, रीना क्वार्टर्स वकोला. कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर मागोंक उलो दिला. घराचें काम वेळार पंथा पावच्या खातीर कुटुंबान माया मोग आनी एकवट येवच्या पासत मनस्ताप आसा घोव आनी बायले मदें तो मनस्ताप पयस वेच्या खातीर बरें काम मेळच्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर आर्थीक अडचणींतले पयशांच्या तात्वारांतले देवान निवारच्या खातीर रीण फारीक करूंक ताका साध्य जावच्या पासत. आनी घराक पयशे गेल्यात फ्लॅट काणयोंक ते फ्लॅट वेळार नावार जावच्या पासत. भुरग्यान वायट संवयांतावन विशेश जावन त्या मोबायलात त्या अडिक्शनांतावन भायर येवच्या पासत मागोंक उलो दिला. सांगात मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी विविध आमच्या मरण पावल्या मालगड्यां पासत तांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. पुर्वजांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागो उलो दिता. एलियाज तावरो बाजपे सर कुटुंबांत मरण पावल्या पासत मागता. अन्विना, आन्मिशा, रोच, कासिया, देवादीन पालयान, डायस, बद्यार, लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान सुवाळास करता. लेथी लुईस पेडा रोड अनाथ आत्म्या पासत मागोंक उलो दिता. लेथी लुईस पेडा रोड देवादीन लिल्ली बार्बोजा आनी कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. देवादीन लिल्ली बार्बोजा आनी कुटुंबांत सरल्या मलकडांचो उडास करता. जानेट सल्डाना मिरा रोड सोर आत्म्या पासत
मागता अश्विन आणि कुटुंब कॅनडा. सेकंड मंथ्स माइंड मास फादर अलेरियन मेंडोन्सा कल्याणपूर. देवादीन ग्रिगरी पिंटो निरोडे. सिरिल डिसोजा वालेन्सिया. फ्रँक अल्मेडा तोट्टाम. पुलगतले आत्म्याचा उडास करता मेरी मिरांडा संतकट्टे. कुटुंबास मरण पावल्या समेस्तांचा उडास करता आयरीन बेनिस बेलतंगडी. थर्ड मंथ्स माइंड मास सेबॅस्टियन पिंटो कारांबार. ससनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फगोदी समाधानेन ती विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बाळ तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. दिंबेर पडया. बोपोय सक्रांतल्या जेजूचे आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर जोडून घेवया. गीत नंबर ये 58 पान संख्या 43 पेज नंबर 43. काळजान मोनान एक जण भावार्थन ये पोटून जमल्या सोम्या तुझे भोवती. तुझे दोन पोशी जंभोर पाराकली तो परगळतेल्या तुझी निर्वी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या स्म्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत ग्रिगोर वर्तो श्रेष्ठ गौडी आणि धर्मशास्त्री हाची परब वा हाचें स्मरण आमी करता. 540 इसवेंत तो जल्मालो म्हणजे 6व्या शतमानांत तो रोमांत जियेलो. ताच्या जिवितांत 30 वर्सांच्या प्रायरस तो सेनेट आनी प्रिफेक्ट जाल्लो म्हणजे सरकारी हुद्दो राजकीय हुद्दो ताका मेळ्ळलो. म्हणजे सर ग्रेस्त मान गौरव समाजांत सगळें ताका आसलें. पूण ताचें सगळें तें त्याग कर सॅक्रिफायस कर. तो एक बेनेडिक्टायन मंक जाता संन्यासी जाता. एक रिलिजियस तो जावन आपणाचें जिवीतच संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिता. आनी 50 वर्सांच्या प्रायर पवित्र सभेचो पापसाहेबच तो जाता. आनी सबार जाणांच्या कन्वर्टरपणाक कारण जाता. विशेश जावन तो जायत्या रिलिजियसांक तरबेती दिवन इंग्लंडांत धाडटा. त्या काळार इंग्लंडांत वय लोक रानवट मनशां बरी जिवन आसलो आनी तसल्यांक तो क्रिस्त थंय व्हरता. तांकां क्रिस्तांव भावार्थ प्रकट करता. देखून इंग्लंडाचो लोक सांत ग्रिगरी वर्त्याक आपल्या कन्वर्टरापणाक भावार्थाच्या उजवाडाक येवच्याक कारण म्हणून लेखतात. आनी तशेंच सबार जाणांनी देवा लागीं येवंक तो कारण जाता. पवित्र सभेंत याजकांनी रिलिजियसांनी शिस्तेची जिणी जिवंक आनी विशेष भक्तीपणाची जिणी जिवंक तो आपुर्बेचें ग्रिगोरियन संगीत ग्रिगोरियन ते गितां तो घडता. देखून आजुनी ताचें तें संगीत ग्रिगोरियन चांट ग्रिगोरियन तो ताळो नावाडदीक जावन आसा. संवसारांत ग्रेस्त जिवन आसलो एक व्यक्ती देवा तें आकर्शीत जाल्ल्या वेळार कितले एका अजाप आनी विजमितांनी बळ्ळ्या बरी संवसारा पाठ करून देवाक लागीं सरोंक साध्य आसा म्हणून सांत ग्रिगरी श्रेष्ठ हाच्या जिवितांत आमी शिकयत. तर एक घडी भर आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. आज मरियमायेचें नवें आमी करता आसतना मरियमाय आमकां उलो दिता आमच्या जिवितांत देवाची खुशी करूं. सांत ग्रिगोरी बरी मरियमाय बरी आमी देवाची खुशी करून देवाक महिमा दिसय. तर ह्या संवसारांत संवसारी वस्तूंक आमी लाभ जाल्ल्या पासून संवसारी वस्तूंत आकर्शीत जावन भावार्थांत आमी पयस सरलेल्या पासून देवा कडचें बक्षाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगवंत सदांच जावंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या परजेक बऱ्याक पडटा तें सगळें तूं तिका कणवळेन दिताय आनी मोगान तिका सोलोन व्हरताय. भाग्यवंत ग्रिगोर श्रेष्ठ गवळ्याच्या विनवणेन तुवें नेमलेल्या पवित्र सभेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाळूंक तुज्यो जाणवायेचो आत्मो दी. हे परी तिजे क्रिस्ती जिणयेचें सुदारप पळोवन तांकां सदां काळ संतोश भोगू. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. सांब पावलोनो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यानो पवित्र आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूंड संगतीची लेगून सोदना करता. मनशा सैबांत मनशा थंय आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताचे भितरले गुटू समजून घेत. तशेंच देवाचे गुटू देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणीय नेना. आमी घेतला तो आत्मो संवसारासूनय बगार देवा तावन आमी जोडलेलो. ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्यांची वळख धरूंक आमी शकता. आत्मीक संगतीचो विवार आत्मीक उतरांनी दिता पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाच्या जाणवायेन विणलेली न्ही बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयलेली तसली. पूण आपल्या सायंबा प्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यान येता त्यो संगती मानून घेना. ताका त्यो एक पिशेपणशें दिसतात. आत्मीक दृश्टेन व्हरून पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात. पूण आत्मीक मनीस सर संगती व्हरोंक शकता तरी ताका कोणाच्यानच व्हरोंक जायना. पवित्र पुस्तक म्हणटा कोणाच्यान सर्वेस्पराचें मौन समजयेत कोण तो ताका बूद सांगतलो. पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मौन लाभलां. देवाचें उतर देवाचे वडोवकार. श्लोक सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत. सोमी दयाळ आनी काकुळदार सोसणीकायान आनी प्रिती मोगान भरलेलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रचने थंय खणवाळ्यान भरलेलो. श्लोक सर्वेस्पराच्यो वाटो नितीवंत. सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुजी स्तुती घातले. तुजे भक्त तुका दिन वाचतले. तुज्या राजवडकेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडतले. श्लोक सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुजे राज केदींच न्हय आळोवचें.
तुझी राजवडकी संततीच्या संततेक बाळतेली. श्लोक सर्वेस्पराच्यो सगळे वाटो नितीवंत. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विश्वासी. सर आपल्या करण्यानी तो मोगा पात्र. सकल्या पोडलेल्यांक सर्वेस्पर आत दिता. बागवल्यांक तो नीट उबें करता. श्लोक सर्वेस्पराच्यो सगळे वाटो नितीवंत. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. ओढ एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. उपरांत जेजू कफरनाव नावाच्या गलिलियाच्या शहराक देंवन गेलो. थंय तो साबताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताची शिकवण आयकल्ले सक्कडी ताका विस्मीत जातले. त्या सिनागोगान देंवचार लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्या तळ्यान अशी बोब मारली. नजरेतच्या जेजू, तूं आमचे खबरे कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय मो? तूं कोण म्हण हांव जाणा. तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका बेस्टावन म्हळें, तोंड दांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्या देंवसरान समेस्त मुखार ताका धरणीर आड घालो आनी ताका कांयच बाधक करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसलीं उतरां हीं. अधिकारान आनी पदवेन देंवसरांक तो फरमायता आनी ते भायर सरून वेतात. जेजू विशांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांतांनी गाजली. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. आमकां जाल्यारी क्रिस्ता जेजूचे मोन मेळ्ळां. साम पावल धैर्यान ही उतरां कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत 2 वसुरांत 16 बुडीर तो म्हणटा, आमकां जाल्यार क्रिस्ता जेजूचे मोन मेळ्ळां. आनी तो अपुर्बायेन विवर्शिता कशें पवित्र आत्मो देवाच्या गुंडायेची सदना करूंक शकता आनी कशें देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या काळजाच्या गुंडायेची सदना करूंक शकता. ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा, आमची काळजां मनां नितळ दवरया, सर्गीचे बरे खरे नागरीक आमी जावया. कशें आमची काळजां मनां आमी नितळ दवरची? पवित्र आत्म्यान आमी अभिषिक्त जावचें. पवित्र आत्म्यान आमी अभिषिक्त जाल्ल्या वेळार देवाच्या गुंडायेच्या सतां आमकां उगडापी जातात. कित्याक पवित्र आत्मोस आमकां कुमक करता देवाच्या गुंडायेची सतांची सदना करूंक. आनी मात न्ही, तसो पवित्र आत्मो आमच्या काळजाच्या गुंडायेची सदना कर. थंयसर आंतरीक बरी भलायकी ना जाल्यार इफ देर इज नो इनर हिलींग आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. जर तर आमी आमच्या काळजाच्या गुंडायेन देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेकाल आसल्यार, आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें थंयसर एकलो व्यक्ती लोकां जम्या मदें आसलो. सिनागोगाक तो आयला होय, देवाचें उतर आयकता होय. जेजू थंयसर पवित्र आत्म्यान बरोवन तो मनीस जाल्लो जाल्यार संपूर्ण तरान समी जेजू देवाचो पूत मनीस जाल्लो जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्यान देवाच्या गुंडायेची सतां ताका उगडापी जाल्ली. थंयसर प्रवचना रुपार तो सांगता आसतना जेजूक कळी जाता थंयसर आसल्या एका मनशांतय देवसार आसा, सैतानाचो प्रभाव आसा. आनी तो व्यक्ती किळूंच मान किंकराटो मान जेजून
देवाचें उतर परकट करचें अडखळ हाडूंक तो प्रयत्न करता. तेन्ना जेजू ताका फरमायता, चूप राव, तोंड दाम आनी भायर सर ह्या मनशांत आनी तो देंवसार ताका सोडून वेता. आमच्या जिवितांत आमची काळजां मनां नितळ करची म्हळ्यार आमचे थंय देंवसाराचो प्रभाव आसा गी. सैतानाच्या मुठी भितर देंवसाराच्या सैतानाच्या वशीकरणांत आमी आसावंगी तर आमी देवाचें उतर आयकोवची आनी देवाची खुशी पाडची गरज आसा. आज 905 दीस मोरी माय आमकां उलो दिता, देवाची खुशी करात. देवाची खुशी कशी आमी जाणा जावची? देवाचें उतर वाचून पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावन देवाची खुशी जाणा जावन वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आमी जियेल्ल्या वेळार आमचे तें असले देंवसार आमकां सोडून वेता. वी रिसीव डेलिव्हरन्स आनी आमकां आंतरीक बरी भलायकी मेळटा. दैवीक रितीर मंदिरांत हर एक हप्त्यान म्हणल्यार बरी रेतेर आसा. ह्या हप्त्यांत हांगासर विशेश रेतेर जावन आसा आंतरीक बरी भलायकेची आनी सुटका सोडवणेची. येवच्या हप्त्यांत मंत्री साहेबांच्या फेस्ताच्या संजेर सुरू जाता 8 सप्टेंबर इंग्लिशान. इन इंग्लीश देर इज अ स्पेशल रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स अँड इनर हिलिंग अँड मेरियन रिट्रीट. मोरी माय कशें आपलें काळीज आनी मन नितळ दवरून घेवन सर्गीची बरी खरी नागरीकती जाली आमकां ती खूब करता. आनी आयच्या सांताचें ग्रिगरीचें जिवीत आमकां एक आदर्श जावन आसा. तो एक वय सेनेटर जावन आसलो त्या काळार, वर्तो हुद्दो ताका आसलो त्या काळार. तो एक प्रिफेक्ट जावन आसलो, सरकाराचो सर अधिकार ताच्या सांगात आसलो. पयशे आस्तबदीक आसले पूण तो जाणा आसलो पयशे आस्तबदिका वरवीं देवाचें मन आमकां समजूंक जायना. तें सगळें ताणें त्याग केलें आनी संपूर्ण तरान संवसाराक पाठ करून तो जियेता. देवाचें मन ताका उगडापें जाता. क्रिस्त जेसूचें मन तो आपणावन पवी सभेचो बापसाहेब जावन पवी सभेच्या वर्त्या बदलावणेक परिवर्तनाक वाडावळेक तो कारण जाता. सगळे इंग्लंड कन्वर्टर जावंक तो कारण जाता. तर मोगाचें न्हू मोरयेमायेच्या मजतीन सांत ग्रिगोरीच्या विनवणेन आमी देवाची खुशी करून देवाक महिमा दिवचें दिसलें जिवीत जियोंक देवूस आमकां कृपा दिवं दी. आमेन. सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा उंडो ताका सोरो गुरतामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांगल धन्या पवित्र कर वावरामसो. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सभेत सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसुबेच्या आदाबार सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा जेसूच्या यज्ञा वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयल्याय. तोच यज्ञ आज भाग्यवंत ग्रिगोराच्या परबे समयार आमी भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगळ्यांक तुजें बोगसण आनी सुभाम जिवीत मेळ्ळो. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत ग्रिगोर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताचे शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता तर ताज्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळ धरताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा.
खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया सांगाती भगवन दंदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सोडवणदार समी जेजू देवा बापा लागीं भक्तीपणान मागतलो तेच परी आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस कायदी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही आनी म्हज्या तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताच्या रगत ताणें भरयला.
ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवांचे म्हाका पावना पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. उंडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू म्हजो दैविकानान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मातास्रो म्हजो जेजू गवळ्या बोऱ्या दितून जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा जेसू तुजो पूत आमचो एकलो सुगुरू आनी तोच आमच्या आत्म्याच्या पोशणाक तुवें दिल्लो जिवो उंडो ताचे कडचें तुजें संपूर्ण सत शिकोवंक आमकां उर्बेन भर आनी त्या सता प्रमाणे माया मोगाच्या कारणांनी आमचें जिवीत फळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घटाय दी. हे आमी मागता भगवंत ग्रिगोरीच्या परबे समयार तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आमा पसत विनाती कर ये बाळोक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पदोवच्या खातीर प्रार्थोया. ये मोगाळी बाळोक मोरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजीं भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना आमच्या जिविताच्या सर घडितांनी देवाची खुशी समजोवंक आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां धैर्य दी. आमचेर येवच्या अनुवारांचेर जैत व्हरूंक पिडा शिडा सोसून व्हरूंक आनी खंती दुखांत तुजे सरशीं धांवोन येवन आमकां तुज्या पुता लागची कृपा जोड दी. हे आमी मागता तुज्या कुशीन जल्मल्या देव पुता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी जो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सकळ सांगाता मेळ्या सकळ लागीं सरया आमचे ताळे